सुरुवात सगळी उभी राहूया, गायन घेऊया. A19 पेज 9. साची भेट सुरू जाता, आम्ही सगळी तयार जाऊया. आमचो यादी भितर सदा, आम्ही सगळी येवकार दिवया. आमचो यादी भितर सदा, आम्ही सगळी येवकार दिवया. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयला ओतम्यां पासत सेवेरियानो आनी जोआनिता डिसुजा, तशेंच हे मीस भेटयला सिमाओ आनी मार्ता लोबो. हे आमच्या संपलेल्या भाव भयणांच्या ओतम्यांक शांती मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. तशेंच तांच्या फामिली पासतूय तांकां बुजवण मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता. आयज जीं कोण आपलो वाडदीस समारंभतात, आपलो काजाराचो दीस मनयतात, तांचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. आयज म्हजो बॅचमेट बाराबोर पाद्री जाल्लो तो एंथनी आपलो वाडदीस समारंभता, ताचेय खातीर आमी मागता. जायतीं आमचीं भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्ट दोग सोंसतात. असल्या सगल्या आमच्या भाव भयणां पासत तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया आनी देवा लागीं बोगसणे मागुया आनी आमची काळजां मनां तयार करुया. सगलीं बरोबर. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावोव. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा, आमच्या सर्गींच्या बापा, वाट चुकलोल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोदोमाच्या राजकारभार्यानो, सर्वेस्पराची उतर आयकून घेयात. गोमोराच्या लोका, सर्वेस्पराच्या उतराक कान दी. तुमचे इतले योद्ध म्हाका कित्याक उपकारतीत अशें उलयता तो सर्वेस्पर. मेंढऱ्यांच्या होमांची आनी गोरवांचे चोरबेची म्हाका वाज आयली. पाडकुल्यांचे आनी बोकड्यांचे रोगोत म्हाका मानवना.
तुमी म्हजे मुखार येतात तेन्ना म्हज्या आंगणांत तुमी कोणें पांय दवर म्हूण सांगलां. मोल नासलोली दाणां आनीक म्हजेशी हाडूं नाकात. तांचो दुवर म्हाका बेमान करता. आमास, सोनवार, पोरचेचो सोबा, तुमच्यो परबो आनी दोबाचीक उत्सव म्हज्यान सोसूंक जायनात. तुमच्या आमासांक आनी जात्रांक हांव काळजान थावन विटेतां. ती म्हजेर एक भार कसो पडल्यांत. हो भार आनीक म्हज्यान व्हरूंक जायना. तुमचे हात तुमी उबारतात तेन्ना हांव म्हजे दोळे धांपतां. तुमी जायती मागणी करशात, पूण हांव ती आयकोपाक ना. तुमचे हात रोगतान भरल्यात, धुवात आनी नितळ जायात. म्हज्या दोळ्या मुखार वायट करतल्यात ते सोडून दियात. आनीक वायट करी नाकात. बरें करूंक शिकात, नीट राखात. कोश्टवतल्यांक आदार दियात. अनाथा थाय नितीवंत जायात. विधवाचे होक सांबाळूंक वावरात. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पर आपली सोडवून दाखयतलो. सगळीं म्हणया. प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पर आपली सोडवून दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बोकडे बी म्हाका नाकात. जबाब. प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पर आपली सोडवून दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंटाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समृद्धीची करताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब. प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पर आपली सोडवून दाखयतलो. असली तुजी कर्तुत्वां आनी हांव ओगो रावचो? तुजे सारको म्हाका करून सोडटाय? तुजेर फिर्याद मानता, तुजे गुन्यांव तुजे मुखार घालता. जो कोण दिनवासनेचो योद भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवून दाखयतलो. जबाब. प्रमाणीक मनशाक सर्वेस्पर आपली सोडवून दाखयतलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoi, zoi, sorvespora. Zoi, zoi, sorvespora. Zoi, zoi, sorvespora. Zoi, sorvespora. Zoi, zoi. नीती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी. सोर्गीचे राज खरेंच ताचे. Zoi, zoi, sorvespora. Zoi, zoi, sorvespora. Zoi, zoi, sorvespora. Zoi, sorvespora. Zoi, zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माथ्युवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव प्रितुमेचे सवस्थाय हाडूंक आयलां म्हूण समजूं नाकात. हांव सवस्थाय न्हय पूण तोरवार हाडूंक आयलां. कित्याक पुताक ताच्या बापायचेर हाड, दुवेक तिचे आवयचेर हाड, सुनेक तिचे सासूचेर हाड, दोशी करूंक हांव आयलां. मनशाचो
दुस्मान ताचोच गोरचो लोक. मोचेवून आपल्या बापायचो वो आवयचो मोग ओदी करता तो म्हाका लायक न्हय. म्हजेवून पुताचो वो धुवेचो ओदीक मोग करता तो म्हाका युक्त न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो आपलो जीव ओगडायतलो, आनी म्हजे पासत आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तुमकां येवकार दिता तो म्हाका येवकार दिता, आनी म्हाका येवकार दिता तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता. एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करता तो प्रवाद्याची मजुरी घेतलो, आनी एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता तो प्रमाणीक मनशाची मजुरी घेतलो. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण तोंड उदकाचो एक पेलो लेकून कोण पिवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. आनी आपल्या 12 शिसांक उपदेश दिवन सोंपयल्या उपरांत जेजू तांच्या हेरां नोकरांनी शिकोवन दिवंक आनी प्रवचन करूंक तुयन तावन फुडें गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमकां अशें आमी जाणात ते भाशेन जेजू आमकां शांती दिवंक येता, आमकां तो शांती दिवंक सोदता. पूण आयज आमी शुभ वर्तमानान आयकल्यार जेजू बोलतेंच कितें म्हणटा. थोडीं जाणां घोडे आमी घुस्पोंक शकतात. जेजू म्हणटा अशें तुमकां शांती दिता. ही इज कमिंग टू अस वीथ पीस. पूण आयज कित्याक हे डिविजन? जेजू म्हणटा हांव फूट घालूंक आयलां बापाय मदें पुता मदें, बिटवीन द पेरंट्स एंड देयर चिल्ड्रन, चिल्ड्रन एंड द पेरंट्स, आनी सगळे जायते संबंद घोराब्याचे फामिली मदें फूट घालूंक आयला अशें जेजू म्हणटा. ही उतरां घोडे आमकां जेजूचे विचार आसात, जेजूची जी दिशा आसा ती घोडे सोजमूंक आमकां आवगड जायत. वी मायट मिसअंडरस्टँड. पूण जेजू अशें कित्याक म्हणटा काय हो अर्थ आमी जाणा जावंक जाय. आतां जेन्ना जेजू अशें म्हणटा हांव फूट घालूंक आयलां, ही इज स्पीकिंग अबावट द डिविजन दॅट इज क्रिएटेड बिकॉज everyone is not united in the truth. सोतान सगळीं एकवटलोली ना, देका लागून ही फूट आसतली अशें जेजू म्हणटा. आनी हें सोत कितें? सोत म्हणल्यार जेजू जावन आसा देवाचो पूत आनी जेजू जावन आसा आमचो मेसिया. आतां जुदेव लोक रावलोलो जेजू येतलो आनी पॉलिटिकली तांकां सोडयतलो, सरकारी मळार तांकां सोडयतलो. पूण जेजूचें मिसांव जावन आसलें तांकां पातकांतली सोडवण दिवंक. तर जेजूचें हें मिसांव जें आसलें तें लोकांक सोजमूंक ना. आनी जेजू जेन्ना हें सोत तांचे मुखार दवरता, आपूण देवाचो पूत, आपूण जावन आसा तो मेसिया, जांकां हो सोडवणणार, जाका तुमी रावतालींत. थोडे जुदेव लोक हें सोत मानतात, थोडो जुदेव लोक ताचे विरुद्ध वेतात. तें एक्सेप्ट करपाक तांकां जायना. तशेंच फामिली मदें एक फामिलींतूच थोडी वांगडी जेजूक स्विकारतात सोडवणणार कसो. थोडी फामिलीची वांगडी आसात तीं सोत मानिनात. तर ह्या सोतान जेजू आमकां एकवटलोलीं दवरूंक सोदता. पूण ह्या सोतान एकवटलोलीं दवरूंक आवगोड.
आनी ताका लागून जेजू म्हणटा ह्या सोताक लागून हे सोत तुमी जाणा जाल्या उपरांत फुटी पडटल्यो. थोडीं जाणां म्हाका सपोर्ट करतलीं, थोडीं जाणां म्हजी विरुद्ध जातलीं, देवाची विरुद्ध जातलीं, थोडीं जाणां देवाचेर पातयेतलीं. तर ही फूट जातली आनी जेजू असल्या डिविजनांची आयज खबर कोत्ता. जेजू आयज आपले मिसांव फुडें वतना शिसांक हे मिसांव दितना तांकां 3 वस्तू सांगता. पयलें म्हणल्यार एक शीस म्हणल्यार कोण? हू इज अ डिसायपल? तो म्हणटा अ डिसायपल इज नॉट अ वन हू इज अटॅच्ड and gives more importance to his family members, to his parents, more than Jesus. जेजूक तर पयलो वयलो स्वात दिना जाल्यार ताका शीस म्हणूंक जायना. जेन्ना आमी जेजूचे शीस म्हणल्यार टोटल डेडिकेशन, टोटल सरेंडर, जेजूक पयलो जागो दिवंक, जिविताचो माज करूंक, आनी हें केल्या उपरांत जेजूचो पाटलाव करप. तर टू बी अ डिसायपल इज टू बी टोटली सरेंडरींग योर लायफ इन टू जीजस हँड्स. दुसरे सुवातेर एका शिसान कितें करूंक जाय? वॉट मस्ट अ डिसायपल डू? एक शीस आपूण आपलो खुरीस घेवंक जाय तांणी आनी जेजूचो पाटलाव करूंक जाय. टेक अप युअर क्रॉस अँड फॉलो मी. ही जेजूची उतरां. आनी तिसरे सुवातेर जेजू म्हणटा एका शिसाक जेन्ना तो हे मिसांव फुडें वता ताका इनाम फावो जातलो. आनी कसलो हो इनाम? तो म्हणटा तुमी तर जेन्ना हे मिसांव घेवन फुडें वेता, जावं आमच्या वाड्यांत, जावं आमचे फामिलींत, जावं आमच्या वावराच्या जाग्यार, जेन्ना आमी हे जेजूचें उतर, देवाचें राज परगट्टा आमच्या जिविता वरवीं, तेन्ना आमी दुसऱ्यांक ही देख धरूंक जाय आनी दुसऱ्यांनी आमचें सवें जेजूक पळोवंक जाय. आनी जेन्ना आमी प्रवादी कशे वेता, लोकांनी आमकां प्रवादी कशे स्विकारल्यार आमकां प्रवाद्याची इनाम मेळटलो, तांकांय हो इनाम फावो जातलो. जेन्ना कोण येता तुजेशी प्रमाणीकपणान जियोंक आनी जेन्ना तुकाय उत्साहीत करता प्रमाणीकपणान जियोंक आनी तूं तर ताका स्विकारशी, तुका एका प्रमाणीक मनशाचें इनाम फावो जातलें. सो वी वील ऑल हॅव अ रिवॉर्ड इफ वी फॉलो अँड अबायड विथ जीजसीस टिचिंग्स इन आवर लायफ. हे मिसांव तर आमी फुडें वतल्या, ही शिकवण आमी आपणायतलीं, आमकां इनाम मेळटलो आनी आमी देवाची आपणायलोलीं भुरगीं जातलीं. बरेपण करूंक वावरूंक जाय आमी, न्हय वायट. आयच्या पयल्या वाचपान सांगलां ते भाशेन डू नॉट सीक फॉर इवल बट सीक फॉर गूड. बरेपण करीत वचूंक जाय. जेजू सगल्याक गेलो, बरेपण करीत रावलो आनी आपल्या शिसांकूय आनी आमकांय तो आपयता बरेपण करूंक. आमी जुंयसरूय आसूं, बरेपण शिंपडायत रावया आनी आमचे जिविता वरवीं जेजूचो पोरमोळ, जेजूचो मोग दुसऱ्या सवें वांटूंक वावरुया. भेटवणे वेळार गायन घेऊया C21 पेज 37. कितें गाताय त्या उन्यान, कितें गाताय ते काशीन, याज्ञिक बाबाच्या हातान, कितें वेदी दवरताय, कितें गाताय त्या उन्यान, कितें गाताय ते काशीन, याज्ञिक बाबाच्या हातान, कितें वेदी दवरता. म्हजो आत्मो आनी कोण, म्हजें काळीज
Mozo santo sanido Sogli moci cingalta म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सोबेच्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्बकाणी आनी सोर्बताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सोर्गींचो सगळो दलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटपर गोठुया. सोम्या जेजू आमी लोकांका आनी एका शिनले पियेको निगलेल पोटी तू वैभवान येसून आमी तुजे मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर
तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कोर. सेवेरियानो आनी जुआनिता डिसुजा, तशेंच सिमाव आनी मार्ता लोबो ह्या संपलेल्या भाव भयणांची काकलूत कोर म्हूण आमी मागता. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचडीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आयज आपलो वाडदीस समारंभता फादर एंथनी कार्वालो ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जायतीं आनीक भाव भयणां आपलो वाडदीस समारंभतात, काजाराचो दीस मनयतात, तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. कितलींच आमची भाव भयणां ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून परदेसांत शिरकोल्यांत, गोंया भायर शिरकोल्यांत, घरा येवंक सोदतात आनी कोश्ट व्हडवळे तांचे काबार जाल्या पुरो म्हूण आमी देवा लागीं मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तारणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हांसत्या तोंडान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजेर जोडटी आनी खास धाडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू, जो आमकां आपलो शीस जावंक आपयता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गायन घेवया. D28 पेज 62. क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
모자 정나게야 와본 곳이 벗어 모자 구리 럭단 곳이 닫았어요 모자 정나게야 와본 곳이 벗어 모자 구리 럭단 곳이 닫았어요 예수 예수 집이 두제 사랑이 집이 담제 예수 예수 집이 두제 사랑이 집이 담제 운동으론 완단 지방 보론 와탄 둠이 둠도 사야 누스랑 지van borak undomorun wantat jivan boron watak tumi tumbo sayat nusrang jivan borak Jesu Jesu jivit tujhe zauni jivit amche Jesu Jesu jivit tujhe zauni jivit amche Utmi kumnewanco अंक मोजा जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोशिलो कोडसोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडो हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन घेवया F23 पेज 96. Wotuya Krista Shantin Wotuya Wotuya Krista Shantin Wotuya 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 Krista Shantin Wotuya Wotuya Krista Shantin Wotuya White Portoya Moksuya Dusmanagwe Maruya Jesu Joshi Konyo Bevarangaluya Ekalismona Sonya Wotuya Krista Shantin Wotuya Wotuya Krista Shantin Wotuya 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 Krista Shantin Wotuya
पोचूया ख्रिस्ता शांती पोचूया